अशें बाब उडिनो हे भाशेन आनी तुमचें हातांतलें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ती ओपून दिता. दोयेन तूं ती मांडून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावचें कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांचे देवा, सोर काडी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयलेच फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgo to you. Jesus,
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्ज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोवडी बापा आनी सगल्या योजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीबोन जुजे बागीबोन दवरून दिता. सोर्ब काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणांचे सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. भाव भयणीनो, आमकां देवाचेर विस्वास दी आनी आमकां काल्तीक कर हें मागून सगलीं आमी बराबर जेसून शिकयलां तें प्रार्थन बावाळतान आमी व्हडले ताळ्यान म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक मुक्षितांव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां काळजी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली उदीक करून गोरवांतली आनी मिजाशींतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दवरून दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेचे बाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक हांसते तोंडान शांती दिवया. Devashi
ही देवाची शेळी हो देवाचो पूत, तो देवाचो पूत जावनूय सगलो विश्वास ताणें आपल्या बापाचेर दवरलो. आपलें जिवीत ताचे हातान सांडलें. कालती तो जालो आनी सद्याक ह्या उंड्या रुपान तो आहा कालती जावन म्हजे काडसान तो येता. ताका घेवंक जी कोण तयार आहात ती आमी सगलीं सुभागी. तुम्ही प्रेमाचे म्हाका पावना, पूण तुज्या म्हाका पावलो की मेळटली.